मोगाळ भयणी भावनो, नातालांची परब लागीं पावता. आमची पावलां मारीच्या पावलांनी घालूंक आयचो विशय आमकां उलो करता. मारयेचें पावल बावार्थाचें पावल तें. आनी ह्याच खातीर मोगाळ भयणी भावनो, आयच्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना पयले सुवातेर मारये भाशेन सोत मानूंक. मारयेन कितें सोत मानलें काय आपल्या जिवितांत? मारयेन सोत मानलें देवाचे येवजणेचेर. मारयेन बावार्थ दवरलो देवाच्या बोरवाशाचेर. आनी हाच्या पयल्या वाचपांत मिकायास प्रवादी सोबे माजार परगट करता. तोच शांतीचो कुंवर जातलो. ह्या शांतीच्या कुंवरा विशीं जे बाकीत केल्लें तें मारयेन आपणायलें. हाचेर मारयेन सोत मानलें. दुसरे सुवातेर मोगाळ भयणी भावनो, मारयेन सोत मानलें देवाच्या उतराचेर. बरयलोलें आसा, शास्त्रांत आसा, ताचेर मारिया सोत मानता. आनी तिसरे सुवातेर आयचें दुसरें वाचप सांगता ते भाशेन, योदनान बेटोवण्यो ताका नाका जाल्यो, पूण म्हाका तुवें एक कूड तयार केली. तसो जावन आसा जेजू, देवाचो पूत. ह्या जेजूचेर जल्मोच्या आदींच उतर तिका फावो जाता तेन्ना जेजूचेर सोरवंडाराचेर मारिया सोत मानता. आनी मोगाळ भयणी भावनो, हें सोत मानून घेवंक मारयेक सोंपें जालें काय? हें सोत मानूंक मारयेक आपली कुशी कुशीन दवरून, जुजेची कुशी कुशीन दवरून, आपल्या कुटुंबाची आनी तेच बरोबर समाजाची इत्सा आसा, समाज कितें रावता तिचे कडल्यान तें कुशीन दवरून देवाक आपल्या जिवितांत स्वात दिता. सोत मानचे खातीर मारिया देवाक वयली स्वात दिता. आनी प्रितीच्या भयणी भावनो, ही सोत मानतली पावलां मारयेची खंय वेतात काय? वचून खंय पावता काय मारिया? मारिया पावता एलिझाबेथीच्या घरांत. प्रितीच्या भयणी भावनो, मारयेचें पावल एलिझाबेथीच्या घरांत दिवपाचें पावल जाता, गोवायेचें पावल जाता. मारयेन कितें दिलें काय एलिझाबेथीक? मारयेन दिलें आपल्या लागीं हें व्हडलें धान आसलें, जेजू क्रिस्ताचें धान मारिया एलिझाबेथीक दिता. मारिया दिता एलिझाबेथीक आपली सेवा. मारिया दिता एलिझाबेथीक सांगाताक वाक्कणणी सर्वेस्परा देवाक. आनी ह्याच खातीर मोगाळ भयणी भावनो, ही बावार्थान बरलोलीं सोत मानतलीं पावलां मारयेची वचून एलिझाबेथीच्या घरांत पावतात तेन्ना हें सुभागीपण मारयेक फावो जाता. आनी ह्याच खातीर आमी आयकलां आयच्या शुभ वर्तमानांत एलिझाबेथ मारयेक म्हणटा, तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी. आनी मारिया उपरांत आपल्या तुस्त गितांत म्हणटल्यो, आतांच्यान पिळका म्हाका बागी म्हूण पाचारतली. बोडव्यांनी मारयेक नोमान करून उच्चारली. हें सुभागीपण मारयेक स्वर्गार तावन तेच बरोबर संवसारांत तिका फावो जालें. कित्याक? तिची पावलां जालीं सेवेची, तिची पावलां जालीं जेजू घेवन वचपाची, तिची पावलां जालीं सेवेची. मोगाळ भयणी भावनो, आमची पावलार पावल घालून हे जाग्यार आमी आयिल्ले आसा. भाग्योन फ्रांसीस शावेराक एक मान दिवंक, ताचे कडल्यान कितेंय तरी उपकार आमकां मेळचे खातीर ही पावलां मारून आयिल्लीं आसतना मारयेच्या पावलांनी घालून मोगाळ भयणी भावनो, आज थोड्यो वस्तू आमच्या जिवितांत करूंक बो गरजेच्यो. पयले सुवातेर आमी सोत मानूंक बो गरजेचें जेजू क्रिस्ताचेर. जी बावार्थाची सोतां पवित्र सभेन आमकां दिल्लीं आसात, त्या सोतांचेर आमी सोत मानूंक पयले सुवातेर गरजेचें. दुसरे सुवातेर आमी सोत मानूंक गरजेचें देवाचे बासावण्याक आनी देवाच्या उतराचेर. आनी जें कितें आमी सोत मानलोलें आसा तें आमी वचून कोणाच्या घरांत
एलिझाबेथ जी गरजेक सांपडलेली आसा, आयज साबार एलिझाबेथ आमच्या घरांनी, आमच्या शेजाऱ्यांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या समुदायांत आमकां फावो जातात. जी गरजेक सांपडलेली आसात ती जावन आसात आयच्या काळाची एलिझाबेथ. तांच्या घरांनी आमची पावलां मारून, बावाटाची पावलां मारून तांकां आमी अणभवलेलो जेजू तांकां वांटूंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर जी सेवा म्हजे लागीं घडटा हे भावाचे भयणीची करूंक, ती सेवा दिवंक आज मारी आमकां उत्तेजन दिता. आनी तेच बरोबर जें कितें हांव बरें करता तें म्हजी वागकाडणी न्हय, देवाची वागकाडणी करूंक मारयेचीं पावलां आमकां ह्या शेजाऱ्या सवें, हे शेजारी सवें धाडटा जिका गरज आसा जेजूची, जिका गरज आसा पिकोवणेची, जिका गरज आसा सेवेची. आनी तेन्नाच की मोगाळबीण भोंवू हें बागी जिवीत आमकां हेच संवसाराक आनी कितें भाशेन जेजून जें तयार करून दवरलेलें आसा तें बागी जिवीत आमकां फावो जातलें. आनी उपरांत जेजू म्हणटलो, हांव भूक येयलो, हांव थान येयल्लो तेन्ना तुमी म्हाका जेवण दिलें, पिवूंक दिलें. येयात, हें जिवीत जिवंक बापा सांगाता तुमकां आपयता. हेंच बागी जिवीत आमकां जण एकल्याक फावो जावंक कृपा ह्या बलिदानांत मागुया.